सगळे आम्ही उभे राहूया. सुरवातेक आम्ही गीत गायतले हांव A28 पेज नंबर 14. A28. Sorvesvoracia mana, dove droton gaya, amche kadirotoria, ane koronda koilya. Sorvesvoracia mana, sondo sane git gaina. Sorvesvoracia mana, sondo sane git gaina. Podve dar bolis paula, atoiliam kasorbo, soglea portanda koili, podvi apliamo gaci. Sorvesvoracia mana, sondo sane git gaina. Sorvesvoracia mana, sondo sane git gaina. मोगाच्या बाबडीनो थोडोसो वेळ ओगीच रावन मागण्याचे वातावरण आमचे मदीं खुलूतपण करुया आनी आमकांच ही मिसाची भेट समरुंबूंक आमी तयार करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाच्या बाबा भयणीनो, देवान आमकां एक आवय फावो केल्या, आमची माय मारिया. ती जेजूच्या खुर्साची उबी आसली. आपले पुताक खुर्साचेर वळवळे सोंसता तो पळोवन तिचें काळीज भितरल्या भितर रोडटालें. पूण ती देवाची खोशी म्हूण ती जाणो आसली आनी मनशाचे सोडवणे पासत आपल्या पुतान सोंसूंक जाय म्हूण ती जाणो आसली. ही आमची आवय आम्हा भुरग्यां पासत आयज आपल्या पुता जेजू लागीं मागीत आसा. आयच्या नोवेनाचो विशय खुर्साचेर नदर मारुया, माय मारयेचो आलाशिरो अणभवुया. तिचे भाशेन शेवट पर्यंत खुर्साच्या मुलांत उबी रावूंक आमकां शिकय म्हूण ह्या पवित्र बलिदानांत आमी मागुया. मोगाच्या बाबडीनो, आयच्या ह्या नोवेनाचो विशय आमचे मुखार दवरला. खुर्साचेर आमची नदर मारून माय मारयेचो आलाशिरो आमी अणभवू. दोर दिसाक आमच्या जिवितान जायते खुर्सांचे अणभव आमकां मेळटात आनी असल्या कश्टांनी त्रासांनी खुर्साच्या जिवितान जेजू आमचे बरोबर आसा. आंकवार मारिया आपले मायपणाचो आलाशिरो आमकां दिता. तरी पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेता आसतना आमच्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं आमी बोगसणे मागुया.
हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध हे पासत बागेवन सदांच सांतवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Somea, somea, kaklot ko. Somea, somea, kaklot ko. Krista, Krista, kaklot ko. Krista, Krista, kaklot ko. Somea, somea, kaklot ko. Somea, somea, kaklot ko. Somea, somea, kaklot ko. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची कासकी खरोच ओगेपणांतल्यान आमी जेजू मुखार धरुया. प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनीतावन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे वळवळे आनी हिणपण भोगचें म्हूण ओगोणीत जाणवाईन आनी मोगान तुवें थारायलाय. हो गूट ओळखून तुजो अप्रिमीत मोग आमी वाकाणटाव आनी ह्या संवसारान आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजू ताई दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताचे सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. तेच आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं जो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेताय आनी राजवत चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. प्रकसणांच्या पुस्तका वेलें वाचप. स्वर्गार देवाचें मंदीर उक्तें जालें आनी तातूंत कोराराची पेट दिश्टी पडली आनी उपरांत स्वर्गार एक मोठी खुणा दिश्टी पडली. सुर्या न्हेसलोली एक बायल, तिच्या पांयां तोळा चोंद्रीम आनी तिच्या तकलेर 12 नोखेत्रांचो मुकुट. ती बाळूंत जावची आसली आनी तिचें प्रसूट विणेक लागून ती बोबो उयेली मारताली. आनीक एक खुणा स्वर्गार दिश्टी पडली. एक वरिश्ठ तांबडो लाल 7 तोकल्यांचो आनी 10 शिंगांचो आर. ताचे दर एके तकलेर एक मुकुट आसलो. ताणें आपल्या शेंपडेन मळबावेले नोखेत्रांचो एक 3रो वांटो कोंसळावन संवसारांत उडयलो. आनी तिका भुरगो जायना फुडें ताका गिरासूंक परसूट जावंक आसली ते बायले मुखार आर उबो रावलो. बायलेक एक भुरगो जल्मलो. लोखंडाचे बेट काटेन सगळ्या पोरजांचेर राज चलयतलो तो. तिच्या भुरग्याक नीट देवा सरशी आनी ताचे सोदरे सरशी उबारून व्हेलो आनी बायल ओरोण्यांत पळून गेली. थंय तिका देवान एक आसरो तयार केल्लो. तेन्ना
स्वर्गार एक मोठो ताळो हांवें आयकलो. तो अशें म्हणटालो, आतां की आमच्या देवाचें तारण, पदवी आनी राजवडकी आनी ताच्या क्रिस्ताचो अधिकार दोकोळ जाली. देवाचें उतर हें. देवाचे वडोवकार. आमचो जबाब जावन दी. ओफिराच्या भांगारान नेटयलोली तुज्या उजव्याक उबी आसा राणी. ओफिराच्या भांगारांनी नेटयलोली तुज्या उजवात उबी आसली राणी. राजकुंवरावन तुका नमान करूंक येतात. ओफिराच्या भांगारान नेटयलोली तुज्या उजव्याक बसल्या राणी. जबाब. ओफिराच्या भांगारांनी नेटयलोली तुज्या उजव्यात उबी आसा राणी. आयक दुवे, चोत्राय धर, म्हज्या उतरांक कान दी. तुजो गांव लोक विसर आतां. तुज्या बापायचें घर सोडून ये. अशें तुजे सुरपायेक भुलतलो राजा. तुजो पोती तो, ताची सेवा भक्ती कर. जबाब. ओफिराच्या भांगारान नेटयलोली तुज्या उजव्यात उबी आसा राणी. आनंदाच्या संतोशाच्या उल्हासांनी तांकां व्हरतात. राजाच्या मंदिरांत कोरणी प्रवेश करतात. जबाब. ओफिराच्या भांगारान नेटयलोली तुज्या उजव्यात उबी आसा राणी. उदकार. Sorvesvoraco Isus, Sorvesvoraco Isus, Sorvesvoraco Isus, Sorvesvoraco Isus. बाग्यून आकवार मारी तू कोरें सुदो बागी. तुजो जीव दिनासतना जेजूच्या कुर्सा मुळी रक्त साक्षाचो मुकुट जिखलोय तुवें सायबिणी. Sorvesvoraco Isus, Sorvesvoraco Isus, Sorvesvoraco Isus, Sorvesvoraco Isus. सर्वेस्पर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सुवावा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूच्या कुर्साशी ताची आवय, ताचे आवयची भयण क्लिओफासाची पोतीण मारिया आनी मागदालाची मारिया ह्यो बी आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलोल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेसून आवयक म्हणलें, ओस्तोरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार थावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाकाली तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, एके पावटी एके पिडेस्त आवयक हांव भेटूंक गेलो आनी अशें तिची खबर घेतली. पूण जसो हांव तिचे लागीं उलयतालो पिडेन तासली कोरी, पूण तिच्या तोंडाचेर तिच्या मुखामळाचेर हांसो आसलो.
तिचे तोंड पळयल्यार एक शांती सवस्काय कशी दिसून येताली. आनी तेन्ना हांवें हे मांयक विचारलें, तूं इतली कश्टवता तरी आसतना तुज्या मुखामळाचेर हांसो आसा, तुजें मुखामळ शांतीचें सवस्कायेचें दिसता, हाचें कारण कितें? आनी तेन्ना मोगाच्या बाबडीनो हे मायन आपल्या उश्या पोंदाक आसलेली एक फ्रेम काडली आनी खऱ्यांनीच ते फ्रेमीक पळोवन तिणें म्हणलें, जितले पावटी हे इमाजिके फ्रेमीक हांव पळयता म्हाका म्हज्या कश्टांनी बुजवण मेळटा. जितले पावट हांव हे इमाजीक पळयता तितले पावटी म्हाका शांती समाधान फावो जाता. तर मोगाच्या बाबडीनो हे इमाजीचेर, ह्या पायंडेलाचेर कितें आसलें गाय? ह्या पायंडेलाचेर कुर्सार किळायल्लो जेजू, ताच्या कुर्सा मुळी सायबीण मांयचो एक हात कुर्साक वेंग मारून आसा आनी तिचो दुसरो हात तिच्या पुताच्या पांयाचेर दवरलेलो आसा. आनी हें पिक्चर कुणायता आंकवार मारिया आपल्या पुताचो कुरीस आपणायता, कोस्ट आपणायता आनी तेच बरोबर ह्या आपल्या पुताक ताच्या कोश्टांनी आपले आवयपणाचो सांगात दिता वो सांगात बासायता. होय मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी सदांकाल पळयलां आनी आमी नियाळ्ळां आंकवार मारयेन आपल्या पुताक जेजूक आमच्या सोरवुंडाराक केन्नाच सोडलो ना. तो जल्मलो, तो मोरो पर्यान, कुर्सार मोरो पर्यान तिणें ताका आपलो सांगात दिलो. आनी देखूनच आयच्या दिसाक हो सोबीत सुंदर विशय आमी नियाळटाव. कुर्साचेर नदर मारून माय मारयेचो आलाशिरो आमी अणभवया. मोगाच्या बाबडीनो, ह्या आयच्या विशयान दोन वस्तू आमकां दिसून येतात. कुर्साचेर नदर मारप आनी आंकवार मारीचो माय मारीचो आलाशिरो अणभवप. तर हो विशय दोन भागांनी वांटून आमी ताचेर नियाळ करुया. पयले सुवातेर कुर्साचेर नदर मारुया. आतां कुरीस म्हणटा आसतना आमचे सादारण वस्तूंनी कुरीस, आमकां सादो कुरीस आमकां मॅथमॅटिक्सान दिसती पडटा न्हू, एंड वी कॉल इट एडिशन, एड करपाक जाय जाल्यार, आनी मागीर तो मल्टिप्लिकेशन न्हू तेवूय कोत्तात आमी. एट द सेम टायम फर्स्ट एड ताचेरूय क्रॉस आसता. आनी जायते आमचे कंट्रीचे फ्लॅग पळयल्यार तांचेरूय आमकां क्रॉस दिसून येता. पूण मोगाच्या बाबडीनो, आमकां क्रिस्तांवांक हो कुरीस भोव म्हत्वाचो आनी सोडवणीची खुणां. आमी जाणाव आदी हो कुरीस एक लोजेची खुणां आसतली, पूण जेन्ना जेजून हो कुरीस उबारलो, ताचेर तो मेलो, हीच लोजेची खुणां आमकां सोडवणीची खुणां जाली. तर आमी ह्या कुर्साचेर नदर कित्याक मारूंक जाय? आमी ह्या कुर्साचेर नदर मारूंक जाय कित्याक त्या कुर्साचेर देवान आपलो मोग दाखयलो तो दिसून येता. आनी देवान आपल्या पुताक आमचे पासो धाडून तो कुर्साचे वळवळे भोगचे आनी ह्याच कुर्साचेर ताणें देवा बापाचो मोग आमचे सवें ओतचो तें आमकां ह्या कुर्सार पळयल्यार उगडास येता. ह्या कुर्साचेर आमी नदर मारतना जेजू आपल्या जिविताचो सॅक्रिफीस घालतीकायेन करता तो आमकां दिसून येता. जेन्ना ह्या कुर्साचेर आमी नदर मारता तेन्ना आमकां जेजूचे कोश्ट दिसून येतात. आनी जेन्ना आमी आमचे कोश्ट जेजूच्या कोश्टान भिडयता, हेच कुरीस आमकां आमच्या कोश्टांनी बुजवण दिता, आमकां गोठाय दिता आनी आमचे कोश्ट बरे भाशेन सोसूंक जेजूची कृपा फावो करता.
जेन्ना ते कुर्साचेर आमी नदर मारता तेन्ना आमच्या पातकांचे बोगसोणे आमकां मेळ्ळोले दिसून येता. आनी तेच बरोबर जेन्ना आमच्या पातकांचे बोगसोणे मेळटा तेन्ना कुरपेचें देणें आमकां मेळटा तें कुर्साचेर दिसून येता. तेच बरोबर मोगाच्या बाबडीनो, त्या कुर्साचेर नदर मारतना आमचें जिवीत जेजून नवसरलां आनी 2 दिसाक ह्या कुर्साचेर नदर मारून जेजून जे आमचे पासत केलां तें नियाळून आमचें जिवीत नवसरूंक हो कुरीस आमकां सगल्यांक उगडास करता. कित्याक तो बेश्टो सादो कुरीस न्हय, पूण पवित्र कुरीस तो. जेजूचें रोगत ताचेर पडलें आनी त्या कुर्सा वरवीं आमकां सोडवण फावो जाता. आतां आयच्या विशयाचो दुसरो भाग तो म्हणल्यार माय मारयेचो आलाशिरो अणभवया. लेट अस एक्सपिरियन्स मदर मेरीज मटर्नल लव. मोगाच्या बाबडीनो, आतां ह्याच कुर्सा मुळी आंकवार मारयेचो माय मारयेचो आमी हो आवयपणाचो मोग कसो अणभवूंक जाता, वो कितें आमच्यांनी ते कुर्सा मुळी आसलोले आंकवार मारयेच्या जिवितान आमी पळयता. मोगाच्या बाबडीनो, आंकवार मारया एक आवय कशी आपल्या पुताचो कुरीस ती आपणायता आनी ताच्या कश्टांनी तो वांटो घेता. दुबावूच ना, जायत्यो आवयो भुरगीं कश्टवतात तेन्ना, पिडेन पडटात तेन्ना ह्या तांच्या कुर्सा कश्टांनी आपलो सांगात दितात आनी आपले आवयपणाचो मोग भुरग्यां सोबे वांटतात. आनी तशेंच आंकवार मारयेन आपल्या जिवितान केलें. आंकवार मारयेन कश्टान भावार्थ कसो सांबाळ्ळो तो अणभव आमकां मेळटा. दुबावा विरेन आपल्या पुताचेर देवा बापाचेर तिका भावार्थ आसलो आनी होच भावार्थ तिणें आपल्या होयकारांतल्यान परगटलेलो. तो आवयपणाचो भावार्थ आमकां ती अणभवूंक दिता. ही आंकवार मारया आमची माय जाता आनी आमची माय कशी आनी ती आमची आवय कशी, आमी सगल्यांनी तिच्या आवयपणाचे गूण अणभवूंक जाय आनी ते परगटूंक जाय. आनी निमाणे सुवातेर तेर्साच्या मागण्यांतल्यान तिचें आवयपण आमी अणभवता. कित्याक जेन्ना आमी तेर्साच्या मागण्यांतल्यान आमचें जिवीत तिका उबारता, ही आंकवार मारया आमचो सांबाळ करता आनी आपल्या आवयपणाच्या मोगान आमची राखण करता. तर मोगाच्या बाबडीनो, हो विशय कुरीस आनी आंकवार मारयेचें जिवीत सांगातान घेवन आतां आमच्या जिविताक आमी कितें संदेश घेवया. तेच बरोबर आयज आयकल्लें शिव वर्तमानूय आमी नियाळून आमच्या जिविताक आमी संदेश घेवया. पयले सुवातेर आमी ह्या कुर्सा मुळी आनी आंकवार मारयेच्या जिवितान कश्टांनी मोग उबो आसा तें पळयता. लव स्टँडींग इन सफरींग. आनी जायते फावटी आमी इमाज पळयता तेन्ना आंकवार मारया कुर्सा मुळी उबी आसा ती दिसून येता. आतां उबी रावप हें कितें कोणायता? इट इज अ स्ट्रेंथ इन फेथ. हे तिच्या भावार्थान तिका गोठाय मेळटा. तर मोगाच्या बाबडीनो, जायते फावटी आमच्या जिवितान आमच्या कश्टांनी आमी आंकवार मारी भाशेन ह्या कुर्सा मुळी उबी रावता. तर आंकवार मारी भाशेन उबी रावता आसतना तिचेच भाशेन आमी भावार्थान गोठ उबी रावया. जेजूच्या कश्टांक आमी वेंग मारुया आनी एके भाशेन आंकवार मारी भाशेन आमचो हात जेजूक लावया. कित्याक तो जेजू आमकां आमच्या कश्टांनी कुरपा आनी गोठाय दिता. दुसरे सुवातेर जेन्ना आंकवार मारयेक जेजू उलो करता म्हणून ओस्तोरे, मोगाच्या बाबडीन ओस्तोरे हें उतर आमकां आदल्या कोरांत उत्पत्तीच्या पुस्तकांतूय मेळटा, विच इज इन रेफरन्स टू एव. नो, एवेक पासत तें मेळटा. पूण एवीच्या जिवितान आनी आंकवार मारयेच्या जिवितान आमी नदर मारली जाल्यार एवेन पातका वरवीं मनशा कुळाक सकयल उडयलें. पूण आंकवार मारयेन आपल्या पवित्र जिविता वरवीं आनी जेजूच्या जिवितान वांटो घेवन
मनीस कुळाक तिणें सोडवण फावो केली. तर मोगाच्या बाबडीनो ओस्तोरे म्हणलें पूण जेजून आंकवार मारीक इन्सल्ट करूंक ना, पूण एके भाशेन तिचें वर्तेपण आमकां दाखोवन दिलें. आनी तिसरे सुवातेर कुर्सार रावन आपले आवयक जेजून मनीस कुळाक दिली. जेन्ना जेजून आपले आवयक आपल्या शिसाक दिली व शिसाक आंकवार मारीच्या हातान घातले, एके भाशेन तिणें जेजून आपलेच आवयक आमकां सगल्यांक फावो केली. आनी ते घोडेक तावन जेजून तिका आमची ओत्मीक आवय करून दिली. आनी निमाणे सुवातेर त्याच कुर्साचेर रावन आनी आंकवार मारी कुर्सा मळी दवरून जेजून एक नवें कुटूंब घडून हाडलें. कित्याक जेजू कश्टवतालो, कुर्सार मोत्तालो तेन्ना जायते ताचे आपोस्ल आनी शीश सोडून गेले. पूण भोव थोडे, पूण आमकां फकत जुवांवाचें नांव थंयसर मेळटा, तो थंयसर आसलो उलोवले सोडून गेले. पूण तांकांच घेवन एक कुटूंब कशें जेजू घडून हाडटा. आनी ह्या कुटुंबान एकवट आमी पळयता. तर मोगाच्या बाबडीनो आंकवार मारीन आपल्या पुताक आमकां दिलो. जेजून आपले जिवीत आमचे पासत दिलें. जेजून आपली आवयक शिसांक दिली आनी आपल्या शिसाक आवयक दिली. आनी सगल्या आमच्यांनी म्हणूंक जाता एक नवें कुटूंब घडून हाडलें. आनी एक कुटुंबाक हो जेजू सोडवण फावो करता. तर मोगाच्या बाबडीनो आमच्या जिवितान सदांच आमची नदर कुर्साचेर मारुया. आंकवार मारीची आवयपण, तिचो मोग, तिची पवित्रताय, तिची ओत्मीकताय आमच्या जिवितान आमी घेवया. आनी सदांकाल तिच्याच आदारान, तिचेच कृपेन आनी पवित्र कुर्सार किळायलोल्या जेजूच्या आदारान आमच्या कश्टांनी ताचो सांगात आनी आंकवार मारीचें आवयपण, तिच्या आवयपणाचो आलाशिरो आमी अणभवुया. उबी रावया. ह्या वेळार कांय आमची मागणी भावार्थान जेजू मुखार आमी उबारुया. आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी माय मारयेची भक्ती आपल्या जिवितान करूंक आनी अशें पवित्र सभेकूय तिच्या मायपणाच्या आसऱ्या खाल जियोंक शिकोवंक म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या कुटुंबांनी माय मारयेची भक्ती अदीक करून तेर्साचे मागणे दिसपट्टी करूं आनी अशें आमचे घोराबे जेजूच्या पावलांनी चलूंक पावूंक म्हूण देवा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भुरग्याचे देणे आशेतेल्या आमच्या भावा भयणांक माय मारयेन आपल्या मायपणाचो आलाशिरो दिवं आनी देवाची खुशी जाल्यार भुरग्याचे देणे तांकां फावो जावंक म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भावार्थान आनी मोगान मिलाग्रीच्या खुर्साशी एकटोल्या आमा सोमेस्तांक माय मारये भाशेन देवाची खुशी पाळूंक आदार दी म्हूण आनी शेवट पर्यंत भावार्थ सांबाळूंक शिकोय म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. दुनिया देवा, ही आमची भयणी तुजे मुखार उबारलेली मागणी तुवें आयकून घे आनी तुजी खुशी जाल्यार आमकां फावो कर. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बेटोने आमी गीत गायतले हांव C6 पेज नंबर 30 C6.
मोशा बाबा बुडीनो हे मोशांनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगल्या मनीसकुळाक पातकांचें बोगसोणें जळून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सर्व पातकांतलीं आमकां नितळ कर आनी व्हडी पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळसा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारान सासनाच्या देवा सोर काळी आनी सोरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं मनशा कुळाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखांतावन मरण उपसोलें. रुखांतावन जिवीत उपसोचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जालो. रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तर महिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तो पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोखोत. आपलेच कोशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो म्हणलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची. तेचपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रोगत पातकांची बोगसणें मेळच्याक तुमची पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट पोरकोटुया. तुज्या खुर्सा आनीक पुनोज्योनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोमया. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां. आनी जेजूची कुड्यान रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप मॅरी आमच्या गुंवळी बापा, सिम्या आदारी गुंवळ्या आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखां मोड पुड्योंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती, भाग्योन जुजे तिचो पोती, भाग्योन धर्मदुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा, सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. कुर्साचेर नदर मारून कुर्सा मुळी आसलेल्या आंकवार मारीचे आवयपणाचो आलाशिरो आमी दोर दिसाक अणभवूंक ते जेजू शिकयले मागणे म्हणून आमी मागुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खोशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सोबी आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक मोगान क्रिस्ताची शांती आमी दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप कातले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप कातले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. होस्तो जेजू आंकवार मारये वरवीं सोलमून आयलो आनी आंकवार मारयेन सगल्या ताच्या कुडीतांनी सांगात दिलो. आनी होच तो जेजू आमची पासत मरून पुनर्जीवन जावन आमकां सोडवण फावो करता. तर ह्या सोम्याच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच तरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमिन्याचो आक्त. मोज्या जेजू,
भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोडीत मांस रोगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटा. तुजे सुरशिल्लो कोड सोरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. Moga Jesu yo tu yo, Baba boiling betong yo, Aljan dam chara bong yo, Jivi am che bodluk yo, Moga Jesu yo tu yo, Baba boiling betong yo, Aljan dam chara bong yo, Jivi am che bodluk yo, Gotai tu chi di tu ni, Uzmon am kahar tu chi, Sondus tu zo am kami, Babo titli bolai ni, Gotai tu chi di tu ni, Uzmon am kahar tu chi, Sondus tu zo am kami, Babo titli bolai ni, Moga Jesu yo tu yo, Baba boiling betong yo, Aljan dam chara bong yo, Jivi am che bodluk yo, Moga Jesu yo tu yo, Baba boiling betong yo, Aljan dam chara bong yo, Jivi am che bodluk yo. प्रार्थुया. सोम्या जेजू क्रिस्ता कुर्सार उमकळटाना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसलें आनी तुज्या कुर्सातावन उपसोतल्या देवीक जिवान आमकां भरलें. तशेंच कुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जीवनपणाक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं काल्तिकायेन मागता जेजू, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. मातशें बसूया. मोगाच्या भावा भयणो, तुमकां सगळ्यांक
शिताबीन आनी भावार्थान ह्या मिसान वांटो घेतलो देखून देवाचो आशिर्वाद मागता हांव. तशेंच आमचें गायन मंडळ, आमचे IPG मेंबर्स कांय बरीं गितां गावून आमकां ह्या मिसांत आदार दिलो, तांकांय आमी दिनवासतांव. बगरून दिनवासतांव आयज आमचे मदीं आसलो, मिसाची भेट समोर उमल्या आनीक आमच्या जिविताक लागता तसलो संदेश आमकां दिला फादर लेस्ली गॉमिस पातकूर पियेदाद सायबिणीक भेटयलेली फिरगोज दिवार. ताचेरूय आनी ताच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागतांव. तेच बरी ह्या मिसान सहभागिलीपण केलां फादर हेरकुलान, फादर आवसेम आनी फादर ब्रिटो. तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागतांव. सदां नोवेनाची मिसाचो वेळ ही बरी. सकाळचे 7:15, दुसरे मीस 9:15 आनी दोनी मिसां कोंकणीन जातली. तशेंच सांजेचे 6:15 मीस आसतलें, तें इंग्लीश भाशेन जातलें. फेस्ताच्या दिसाक मिसां ही बरी. 5:30 वाजता सकाळचे, मागीर 7 वाजता, 8:30 वाजता, 10:15 वाजता हे मीस आदारी बिस्म साहेब बिशप सिमियांव हाचो येजमान आसतलो. आनी सांजेचे 4 वाजता ही सगळीं मिसां कोंकणी भाशेन जातली आनी सांजेचे 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस आसतले. हे मीस जाल्या उपरांत एक तियात्र आसा पर्पल. ह्या तियात्राचें नांव सेंट झेवियर कॉलेज. ह्या भुरग्यांनी ह्या तियात्रांत तांणी ऑर्गनायज केला. फादर लुईस हाचो डिरेक्टर आनी बरयणार. तुमी येवचें. हो किरीत तियात्र पीपल वीथ डिसेबिलिटीज, जे ओगडें बोड आसलोल्या तांचें जिवीत आनी तांचे खातीर हें भेटयलां. फेस्ताच्या दिसाक पेज आसतली. जायत्या जाणांनी उदारपणान तांदूळ दिल्यात, तांकां आमी दिनवासतांव. आनी कोणाकूय दिवंक जाय ताणें ऑफिसांत येवन दिवचें. परबेचो दिसपेस करूंक जायत्या जाणांनी आदार आमकां दिला, तांकां आमी दिनवासतांव. थोड्यांक दिवंक सोदतात. रितराच्या घराक कसलोय आदार दिवंक तुमी सोदतात जाल्यार तुमी ऑफिसान वचून तुमचो आदार दिवचो. मिसां दिवंक सोदतात ओ रिलिजियस आर्टिकल्स थंयसर आसात. कोणाकूय कितें जाय तांणी थंयसर वेचें. भोव करून निवा सेमिनरी, आमची ल्हान सेमिनार आसा म्हापसा, जे कॉलेजीन आसतात ते भुरगे थंयसर रावतात. तांणी एक खेरीत खुर्साची वाट हो बूक काडला. इंग्लिशीनूय आसा, कोंकणीनूय आसा. कोणाकूय जाय ताणें घेवचो. हो सगलो आदार ह्या सेमिनारीक वेतलो. दोज हू वॉन्ट टू टेक दीस बूक, ऑल द मनी प्रोसीड ऑफ दीस बूक will go to the upkeep of the seminary निवास. आमचें कॅन्टीन आसा भायर. तुमी कोणाकूय चाव पाणी पिवंक जाय तांणी वेचें. एक चाव पासून घेतली जाल्यार मनान दवरचें हो सगलो फायदो ह्या घराक वेतलो. ह्या घराची नितळसाण जायते कार्यक्रम उत्मीक जातात. तुमच्या ह्या ल्हान उदारपणान ह्या घराक जायतो आदार जातलो. आयज आमची भयण फिलोमेना मोंतेरो आपलो वाडदीस समोर उमता. आमी किरीतपणी देवाचो आशिर्वाद तिचेर मागतांव. आमच्या IPGचे मेंबर हांगा येतात, मागणें कोत्तात. आमचो ग्रूप आसा. जेन्ना तुमी मागणी धाडटात तेन्ना हो ग्रूप हे मागणी मागता, इंटरसेसरी प्रेयर. तर आयज ताचो बर्थडेच्या निमित्तान आमी देवाचो आशिर्वाद ताचेर मागतांव. फाल्यां गोबराचो आयतार, शिंजेचो बुधवार. सगल्या मिसांनी आमी गोबोर रायतले. टुमोरो इज ॲश वेनसडे एंड ऑल द मासेस ॲशेस वील बी एप्लायड. फाल्यां उपास आनी दणवण करपाचो दीस, फास्टींग एंड एब्स्टेनन्स. फाल्यां तावन नवो मिसाल आमी वापरतले. तुमी जाणा नवो मिसालाचे
उद्घाटन जालां आनी फाल्यां तावन जे नवे जोबाब आसतले ते आमी वापरतले तर कोणाकूय ती बुकलेट जाय न्यू बुकलेट जाल्यार तिवूय आमच्या ऑफिसांत आसा तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमची सोबी आसूं जय सव्यास आनी सोर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिलाग्रीच्या कुर्साक मागणे. पवित्र कुर्सा जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या पलोंगा तुजे वयर जेसून सगल्या मनशा कुळाचें तारण केलें आनी जोडलें आमकां बोगसोणे पातकांची देंवचाराच्या गुलामपणांतली आमकां काडून जोडलें आमकां देव जिवीत आनी केली आमकां देवाची भुरगीं जेजू बरोबर तायची सासणाच्या सुखाची. कुर्सार मरून तूं मोगळा जेजू बापाक घालतो जालोय. आतां तूं आमकां सगल्यांक तुज्या शिसांक आपयताय. कोणाक म्हजो पाटलाव करूंक कशी आसा जायत ताणें आपणाकूच पाट करची आपलो कुरीस घेवचो आनी म्हजे फाटल्यान येवचें. होय मोगाळा जेजू नाकारता म्हाकाच नाकारता सगळ्यो म्हज्यो कोट्यो वंडावण्यो घेता तुजो दिसपट्टो कुरीस आनी तुजे फाटल्यान येता. तुजी देख घेवन करता बापाचो मोग आनी पाळटा ताची खोशी. तुवें आमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करून तुजी नवी आज्ञा पाळटा. तुज्या कुर्साच्या आदारान फुडें सरता मोग करूंक म्हज्या पेल्याचो अंतर करिनासतना सगल्या म्हज्या भावा भयणीचो न्हयच म्हाका बरें करतल्यांचो पूण म्हाका कसलोच आदार वो फायदो हाडी नासलोल्यांचो आनी केरीत भाशेन म्हज्या दुस्मानाचो म्हाका वायट करतल्यांचो. हें सगळें करूंक जेजू सरभोंडारा म्हाका जाय तें सोंसचें पडटलें सांडचें आनी सोदचें पडटलें. हें सगळें म्हणल्यार तुजोच कुरीस. मोगळा जेजू हेंच तें तुज्या कुर्साचें देवोसांव कुर्साचो नीज मोग म्हूण मानून घेता. पवित्र कुर्सा तुजे वरवीं जेजून आदावांच्या पातकांचें बळ मोडलें आनी पातकांचेर आनी सोर वायटाचेर जोईत वेलें. मागता जेजू तुजे लागीं हो उपकार. तुजी ओडचोण पातोक पिडा कोश्ट ओगेपणान जेजूक सांग. म्हाका आदार दी. हांवें पातकांचेर आनी सोर वायटाचेर झुजूंक आनी जोईत व्हरूंक आनी सोंसणीकायेन तुजेर पातयेवन रावंक. देवाचे कुशी पोरमणे तुजे लागीं मागता ते मेळो पासून अशें जावं. शेवटाक आमी गीत गायतले I-25 पेज नंबर 132 I-25. Covid corsa